सगळीं उबी रावया. Sorvispora ekल्याच नेवा सासना सासना गनोमान तुका Sorvispora ekल्याच देवा सासना सासना गनोमान तुका Dumbo vorto Dumpo da veda Tuci moima Soglia quanta Dumbo vorto Dumpo da veda Tuci moima Soglia quanta Sorvispora ekल्याच veva Sasna sasna kanoman duka Sorvispora ekल्याच देवा Sasna sasna noman tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, देवाक जाय आमी ताची ओळख घेतलोली. देवाक जाय आमी जाणा जाल्ले ताणें आमचे पासत कितें केलां. देखून आमी देवाचो मोग करूंक फावो आनी देवा पासत आमचें जिवीत भेटोवंक फावो. पूण ह्या जिवितान आमी जियेताना आमचें संवसारीक पयण आमी करतना देवाची ओळख घेवचे सुवातेर संवसारीक ओळख चड घेवंक लागता. संवसारा कडल्यान म्हाका कितें मेळटलें तें सोदूंक आमचें चड हुस्को जाता. संवसारांत आमी जियेता जाल्यार संवसारी वस्तूंची गरज आसा खरी, पूण आमचें ध्यान आनी मन देवाचेर आमच्या दवरूंक गरज, आनी हें करूंक आमी चुकता. हे आनी हेर चुकी पासत देवाची काकुती गुलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. सोम्या takut सोम्या takut Krista takut Krista takutku Somia takutku Somia takutku Somia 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 takutku. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची जोण एकल्याची इंतेसांव आमी घालुया.
तुमकां जें गरज तें देवाच्या पांयां सुशी दवरात. तुमचे काळजांतले ओत्रेक देवा मुखार दवरुयात. देवा आमच्या बापा, पवित्र स्मृतीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता, जी येतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आग्यो प्रबोधाच्या पुस्तका वेले वाचप. दारूस राजाच्या दुसऱ्या वर्सा 7व्या म्हयन्याच्या 21व्या दिसा आग्यो प्रबोधी उदेशी सर्वेस्पराचें उतर अशें पावलें. शेल्तेगेलाच्या पुताक जरोबाबालाक, जुदाच्या उद्योगपतीक आनी जेहोजादाकाच्या पुताक जोशुएक आनी पोरचे मदें उरलोल्यांक तुवें उलोवंक जाय. तांकां सांग, आदीं आसले ते मोहिमेंत हें मंदीर पडेल्लो कोण तरी तुमचे मदें उरला, आनी आतां तुमकां कितें दिश्टी पडटा? तुमच्या दोळ्या मुखार ती कांयच न्हय कितें? पूण जरोबाबेलाक आतां काळजी घे. उलयता तो सर्वेस्पर. जेहोजादाकाच्या पुताक जोशुआ महायाजकाक आतां काळजी घे. गांवांतल्यान सगल्या लोकांनो काळजी घेयात. उलयता तो सर्वेस्पर. वावराक लागात. तुमचे बरोबर हांव आसां. खूद दळबलाचो सर्वेस्पर उलयता आनी म्हजो वत्मो तुमचे सवें आसा. भिये नाकात. दळबलाचो सर्वेस्पर अशें सांगता. आनीक थोड्या वेळान हांव वंत्रळ, प्रितूम, दर्या आनी सुकलोली जमीन हालोवंक वेतां. सगल्या राष्ट्रांक हांव हालयतलों आनी सगल्या राष्ट्रांची गिरेस्तकाय व्हांवून वेतली, आनी हें मंदीर हांव मोहिमेन बदतलों. आनी अशें म्हणटा दळबलाचो सर्वेस्पर. रुपें तें म्हजेंच, भांगार सगळें म्हजें. उलयता तो सर्वेस्पर. हे मंदिराची नवी महिमा आदल्या परस अदीक व्हड जातली. दळबलाचो सर्वेस्पर अशें सांगता, आनी हे जाग्यार हांव शांती दितलों. उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक म्हजो देव. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक म्हजो देव. ओ भक्ती राष्ट्रां विरुद्ध नीट करून म्हाका राख देवा. लोटक्या नोश्ट्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक म्हजो देव. तूंच देवा म्हजो आसरो. कित्याक तर म्हाका सोडलाय? दुस्मान पिळून म्हाका कित्याक कोंतीन भोवंक दिताय? जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक म्हजो देव. तुजो उसवाड म्हजेर घाल. तूं विस्वासी म्हूण दाखय. तुज्या वचीत दोंगराची तोयेन म्हाका वाट शिंकय. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक म्हजो देव. किनोऱ्यो वाजोवन येयात, सोग गितां गावून येयात. तुजी वाखाणी करूंक लावेक म्हजे थोर देवा. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक म्हजो देव. उद्गार. Sorvesporak soisul, sorvesporak soisul,
सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय मनशांचो पूत चाकरेक लावूंक येवंक ना पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सडबणी पासत दिवंक आयला सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या आपल्या शिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो तेन्ना ताणें तांकां विचारलें लोक म्हाका कोण सोदोरता आनी तांणी अशी जाप दिली कांय जाणां स्नान जातार जुवांव दुसरी एलिजा आनी हेर तूं नव्यान जिवन जाल्लो कोण एकलो आदल्यांतलो प्रवादी म्हूण धरतात ताणें विचारलें पूण तुमी म्हाका कोण सोदोतात शिमांव पेद्रून उलोवन म्हणलें देवाचो अभिशिक्त पूण हें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें खोरायेन तांकां आज्ञा केली ताणें म्हणलें मनशाच्या पुतान जायतें सोंसूंक जाय जायत्यांनी याज्ञिकांनी वडिलांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत जावंक जाय जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्त प्रितीच्या भयणी भावानो देवाची वळख आमच्या सोम्याची वळख आमकां आसूंक जाय आनी अशें म्हणटाना आमी ह्या संवसारांत जियेताना दुसऱ्यांची हेर मनशांची वळख आमी घेता दुसऱ्यांक जाणो जावंक प्रयत्न करता तो कसलो तो कोण तो खंयचो पूण एकदां आमी मनशाक पासून पारखूंक चुकता म्हजे सवय एक घडणी घडली हांव गेले ते फिरगोजीन आसलो तेन्ना एक रेस्पेर आसलें सांजचें आनी रेस्पेराक सगळी तयारी जाल्या की ना म्हूण पळोवपाक हांव बेश्टो देंवून येयलो रेस्पेर हांव करूंक नासलो फकत वेवस्था जाल्या जाल्यार पळोवंक सोकला देंवलो आनी दारां बीन उगडल्यां जाल्यार पळोवंक आयलो साकिस्तांव येवंक लेट जाली देखून आमचें मुखायलें दार पॅन्डेमिका लागून बंद आसतालें आनी ओकले वाटेनसान कोण तरी ती पयसान आयिल्ली दुसऱ्या गांवांतली आनी तें दार बंद आसा म्हूण हांवें रेकाद धाडलो मुखार जीं कोण आसात तीं सायडीच्या दारांतल्यान भितर येवचीं अशें लोक चलोन चलोन सायडीच्या दारांतल्यान भितर येयलो आनी हांव इस्कादीशी स्टेरकेसीशी आसलो आनी लोकांक सांगलें हे वाटेन भितर आसात हांव टी शर्ट आनी जिन्स पॅन्ट घालून आसलो एक बायल म्हणूंक लागली आरे दार उगडूंक जाय म्हण खबर ना हितू वाट चलोन येवपा जाय कितें कोत्ताय तुमी तें दिसलें हांव घोडे साकिस्तांव कामाक आसलो म्हूण सॉरी आंटी म्हणल्यार ती गेली म्हजे सायडीन कांय तरणाटे आसले ते म्हज्या तोंडाकूच पळोवंक लागले फादर ती खबर ना तूं कोण तो नासूं न्ही कळ्ळें जाल्यार म्हळ्यार सितीमेन जातलो रोखडेंच तिका कोणें सांगलें तुवें तापयलो तो फादर धांवोन धांवोन येयली फादर सॉरी सॉरी खबर नासली तूं फादर म्हूण दिसना तूं फादर असो म्हणलें नो प्रॉब्लम प्रितीच्या भयणी भावान असलें जायते फावट घडटा म्हजें सवें आमी मनशांक पारखूंक सोदता मनशाक ओळखूंक सोदता तो कोण तो खंयचो तो कित्याक आयला ताचें काम कितें आनी हाचेवन अदीक आमकां उलो आमच्या देवाक जाणा जावं आमचो देव कोण म्हजें सवें ताचो संबंद कितें म्हजे लागीं ताणें म्हजे पासत ताणें कितें केलां आनी हें आमी जाणो जातले जाल्यार
खोल नियाळ आमी करूंक गरज. देवाच्या संबंधानूच आमी जिवंक गरज. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां देव मंदिराची खबर मेळटा. देव मंदीर इस्रायलितांचें एक व्हड मानाचो जागो आनी तांकां दे वर व्हेरी प्रावड ऑफ द टेंपल. आनी इतलें सोलोमोनान बांदलोलें तें देव मंदीर इतलें विशाल आनी नेटयलोलें तांकां अभिमान हें देव मंदीर आमचें. इट वॉज लायक अ वंडर ऑफ द वर्ल्ड. भांगरान नेटयलोलें शिंगारलोलें देव मंदीर. आनी तें जेन्ना बाबिलोनियेच्या राजान तें घेतलें तें सारकेंच मोडून उडयलें आनी पोरजेक निर्वाशी कशी बाबिलोनियेंत व्हेली. उपरांत जेन्ना परत ही पोरजां आपल्या देसांत आयली तेन्ना तांणी परत तें मोडलेलें देव मंदीर बांदूंक सुरू केलें. आनी हें देव मंदीर बांदूंक सोंपता थंयच आमकां जेजू येता तो मेळटा. हें देव मंदीर जंय जेजू येतालो तें दुसरें पावट बांदलोलें. जें सोलोमोनान बांदलोलें तितलीच मोहिमा ह्या दुसरे पावट बांदलोल्या देव मंदिराक येवंक जाय आसली अशें आमकां ह्या पुस्तकान मेळटा. हें देव मंदीर मोहिमेन भरतलें देवाच्या आसण्यान देवाचे मोहिमेन तें भरलोलें जातोलें. आनी जेजू खूद देव जावन त्या देव मंदिरान जेन्ना आसलो तेन्ना तो लोक ताका ओळखूंक विसरलो. ह्या देव मंदिराची मोहिमा ह्या देव मंदिराचो देव आमचेच मदें आसा म्हूण तो लोक ताका ओळखूंक विसरलो. आनी आमी जाणो तें देव मंदीर मागीर जेजू म्हणटा मोडोन वेतोलें. आनी शेकी तें देव मंदीर दुसरें पावट बांदलोलें तें मोडोन वेता. आनी आयज पासून तें देव मंदीर थंय ना. आयज पासून थंय देव मंदीर ना. जेजून आपल्याचे कुडीक देव मंदीर कसो ओळख दिली. हें देव मंदीर तुमी मोडटल्यात आनी 3 दिसांनी हांव तें बांदून दितलो. प्रितीच्या भयणी भावानो ती जेजूची मोहिमा. जेजू उक्ती कोत्ता. देवाची मोहिमा आपल्या बरोबरच्यांक उक्ती कोत्ता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेन्ना आमकां जेजू सांगता आपल्या शिसां बरोबर बसलेलो आसतना प्रश्न घालता. 2 क्वेश्चन. लोक म्हाका कोण सोदता? जायते जबाब येता. प्रवादी मेल्यांतलो कोणें एकलो आनी जायते भाशेचे जबाब येता. आनी जेजू दुसरो प्रश्न विचारता. तुमी म्हाका कोण सोदतात? तुमी म्हाका वळखतात? आनी मागीर उपरांत जेजू सांगता आपणाचेर कितें येवचें आसा. वडील याज्ञीक जाणटे आपणाक जिवेशी मारतले. आपल्या मरणाचें बाकीत जेजू आदी फुडेंच कोत्ता. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 3 पावटी जेजू तें कोत्ता. आपणाचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण जेजू आदी फुडें सांगून दवरता. आनी ह्या 3 बाकितां मदें हें आयच्या शुभ वर्तमानांतलें पयलें पाट जेजू सांगता. पूण जेजू आपणाचेर कोश्ट मरण येवचें आसलें ताच्या आदीं कन्फर्म करूंक सोदतालो. हे म्हजे बरोबर भोंवतात, म्हज्या सांगात आसात, म्हजो पाटलाव कोत्तात, ते खरेपणी म्हाका वळखतात. देखून जेजू प्रश्न विचारता. तुमी म्हाका कोण सोदतात? आनी पेद्रू जबाब दिता. तूं अभिषिक्त मागलोलो, अनॉयंटेड वन, देवान मागलोलो, सोडवोंडार. जेजू कन्फर्म जाता. जावं खबर आसा हांव कोण तो. प्रितीच्या भयणी भावानो आमी आमचो धर्म पाळटना आमचें जिवीत भावार्थान जियेताना जेजूक आमी वळखता काय वो आमी आमचो फकत धर्मूच पाळटा? आमी आमच्या जेजूक खासगी अणभवान बोल्ला. डू आय नो
माय जिजस पर्सनली म्हज्या मागण्यांत पवित्र पुस्तकाच्या वाचपांतल्यान मिसाच्या बलिदानांतल्यान पवित्र संस्काराक भोजवण कोता तेन्ना तो जेजू म्हजो जेजू ताका हांव वळखता तो म्हज्या जिवितान आसा वो हांव फकत म्हजो धर्म पाळटां मिसाक वचूंक जाय तेस करूंक जाय मागणें करूंक जाय न्हिदच्या आदी मागणें करूंक जाय उठल्या उपरांत मागणें करूंक जाय जेवणाचेर मागणें करूंक जाय सगळें कोत्ता पूण जेजूक वळखता नियाळुया आनी जेजू कडेच आमी कुरपा मागुया सोम्या तुका वळखूंक तुका जाणा जावंक म्हाका आदार दी म्हाका कुरपा दी कित्याक जेजू आमचे मोदेंच गोडे आसतलो पूण आमी ताका वळखूंक विसरतले हांव त्यो तरेन म्हाका वळखूंक ना पूण दुसऱ्यांनी सांगल्या उपरांत तिका वळख आयली हांव तो फादर जेजू गोडेक म्हज्या सांगात आसत म्हजे सरभोंवती आसत हांव ताका नोको जाल्ले भाशेन कोत्ता विसर पडटा हांव ताका खरेपणी वळखूंक चुकता जाल्यार कुरपा मागुया ह्या मिसा बलिदानांतल्यान सोम्या तुजी वळख घेवंक म्हाका कुरपा आनी आदार दी तुजी मोहिमा म्हज्या जिवितान सोदून काडूंक म्हाका आदार आनी सांगात दी 마티치 방가르 고르 속타이도 에가츠트라 마티둘 암치치니 방가르 포비트라트미야 Noyala Bapa Mukti Pura Wikolol Kia Jivitachi Duka Vumta Amchi Vorda Duka Vumta Amchi Vorda म्हज्या भयणी बाबांनो हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळे आनी सर दाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन आमकां सोडयली ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता Poved, poved, poved Dolbaranzo sorvesportu Poved, poved, poved Dolbaranzo sorvesportu Sorgani somsar bolya तुझ्या होय बोबा
sorgi, on sorgi, tuka soi. Sorve sporaci navieta, ieta taka zui. On sorgi, tuka soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोर उमतां. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा. तुज्या येण्या आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर वयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन धरून दुतां, भाग्योन जुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यान जेजू वरवीं, त्यान जेजू सांगाता, त्यान जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमीन. आमच्या जेजून आमच्या सोडवणदारान आमकां मागणें शिकयलां तेंच आमी भावार्थान उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. ही पदवी आनी मुळां तुमचे आसता.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म बुदांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमीन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियेत. देवाची शिले संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू म्हाका तुजी गरज सुकी सुमनी जशें उदक उज्या दिव्या मोळबेसलेची योंत्राचो मोळबेची उज्या दिव्या मोळबेसलेची योंत्राचो मोळबेची तुजे बोगोन म्हाका जिवीत ना बोड जेसू आनी पृथ्वी तुजे बोगोन म्हाका जिवीत ना बोड जेसू आनी पृथ्वी. मिठाव जेसू पुण्यकारसन तेला पुंटी तेला विणी आतुल्लोलो रुकाकानो बिगोळ्ळोलो कुडिसानो आतुल्लोलो रुकाकानो बिगोळ्ळोलो कुडिसानो तुजे बोगोन म्हाका जिवीत ना बोड जेसू आनी पृथ्वी तुजे बोगोन म्हाका जिवीत ना बोड जेसू आनी पृथ्वी. आत्मीक कुमन्यावां खातीर मागणी. मोगाळ जेसू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग कोत्तां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. ही घडीक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण सोजमून हांव तुका विंगयतां आनी आक्कोच
तुका एकवटा. तुजी कडसून केदींच वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या सोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. अनसोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून यात आमच्या सोम्याची ओळख अदीक आनी अदीक खोलायेन घेवंक त्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sacramentum Alleluia Mogacha Jesus Sacramentum Alleluia Mogacha Jesus उलपाय आमची काळसां तुझ्या मोगान मोगू आमी तुका सासनाच्या सासना उलपाय आमची काळसां तुझ्या मोगान बोगू आमी तुका सासनाच्या सासना उंड्या रुपान लिपलोल्या सोरखीच्या राया उंड्या रुपान लिपलोल्या सोरखीच्या राया आमच्या मोडव्या मेळासलोल्या काणा ओळखून आमी तुझ्या मोगाची गुणा आमच्या मोडव्या मेळासलोल्या काणा
ओळखू आम्ही तुझ्या मोगाची खूण. ह्या वेळार जेजू आमचो सोडवणदार, आमचो धोनी आमचे मुखार आसा. आमचो राय, आमचो सोडवणदार तो आमकां आपयता. पान क्रॉनिकल 16:29 अशें आमकां सांगता, गिव टू द लॉर्ड ग्लोरी ड्यू टू हीज नेम, ब्रिंग एन ऑफरिंग बिफोर हिम, worship the Lord in the splendor of his holiness. आमचो देव आमचे मुखार आसा. ताका मान, मोहिमा, वाखाणणी फावो. आमचे जिवीत आमी ताचे मोहिमेक भेटूंक फावो. हे वेळार तो आमचे मुखार आसा. आमकां आमंत्रण दिता, म्हजे चडशी येयात, म्हाका लागीं येयात. तुमी जीं कोश्टवतात, निराशी जाल्यांत, म्हज्या गोपांत येयात. जेजू आमकां आपयता. ह्या वेळार ह्या गितांतल्यान ताका लागीं येवया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता.
जेजू आपयता दुखां आमची पुसता बोळान तो आमकां भरता दुखां आमची पुसता बोळान तो आमकां भरता खंयच्याय घडयेर उलो दिल्यारी वेंग्यान जेजू लागीं आसता खंयच्याय घडयेर उलो दिल्यारी वेग्यान जेजू लागीं आसता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता कोश्टां सांपडटाना नोश्टांनी आडवळटाना नोश्टांनी आडवळटाना कोश्टां सांपडटाना नोश्टांनी आडवळटाना निराश नाका निराश नाका देराम ताका आपयतोच तुका उखलून दवरता निराश नाका देराम ताका आपयतोच तुका उखलून दवरता जेजू आपयता तोच तो जेजू आमकां आपयता जेजू आपयता आपले वेंगेन आपल्या गोपान म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता सगळें तुजें जिवीत जेजूच्या पांया लागीं जेजू आपयता सगळ्यांक आमकां म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता ह्या वेळार जेजू आमकां आपयता ह्या वेळार आमी ताच्या पांयां चोरशीं आयल्या सगळे आमचे कोश्ट आमच्यो दुखी आमचे वंदावणे ताचे लागीं घेवन आयल्या भारान आमी चेपता ताचे पांया लागीं आयल्या ह्या वेळार ताका आमच्या काळजा मनान ओतम्यान सावन नमस्कार करुया ताका आमी बोजुया ह्या वेळार मान बागावन आमी जेजूक नमस्कार करुया
हे वेळार आमी जेजू सरशीं आसा. कोणाक जाय तांणी बसका घेवची. हो जो वेळ आमी जेजूस आमकां सारतोल्या हाचो विशय म्हळ्यार जेजूची येयात. जेजू आमकां आशेवन लालयेवन रावता. तो जेजू आमची वाट पळयता. पयले सुवातेर आमी ताका सांगुया, म्हज्या जेजू, हो पळय हांव आसा, तुजे मुखार आयलां. हो पळय तुजो चाकर तुजे मुखार आसा, तुज्या पांयां लागीं आसा. तुका महिमा दिवंक आयलां, तुका स्तुती दिवंक आयलां, तुजी वाखाणी करूंक आयलां. तूं म्हाका तुजे कुरपेन भर, म्हाका तुजें दर्शन दी, म्हाका तुजो सांगात दी. ताका आमी सांगुया, सोम्या हांव आयलां तुजे सरशीं. हे वेळार ह्या भजनान आमी वांटो घेवया. दर एके वळीन फाटल्यान तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचें. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या म्हणया. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या, मोहिमा आनी स्तुती तुका जावं सोदां. मोहिमा आनी स्तुती तुका जावं सोदां. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या. कुरपे सागोरा दर्शन दी, कुरपे सागोरा दर्शन दी म्हणया. कुरपे सागोरा दर्शन दी, कुरपे सागोरा दर्शन दी. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या. मोहिमा आनी स्तुती तुका जावं सोदां. मोहिमा आनी स्तुती तुका जावं सोदां. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या. राया काळजाच्या दर्शन दी, राया काळजाच्या दर्शन दी. राया काळजाच्या दर्शन दी, राया काळजाच्या दर्शन दी. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या. मोहिमा आनी स्तुती तुका जावं सोदां. मोहिमा आनी स्तुती तुका जावं सोदां. तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्यां हे सोम्या. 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 आमकां जुवांच्या चवथ्या वेस्परान मेळटा. खरे बसपी आत्म्यान आनी स्वतान
बापाची भोक्ती करतले, कित्याक म्हळ्यार असल्यांची भोजपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या भोजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. आमच्या आत्म्यांक आमच्या सगळ्या मनान काळजान देवाची आमी भोजवण करूंक गरज. कित्याक देव तेंच सोदता, आमची भोक्ती, आमचो मोग. पूण आमी असो चुकता. आमी पयस वेता, देवा कडल्यान आमी पयस पयस वेता. सुटकेच्या पुस्तकान 34व्या अवेस्वरान 6वे वळीन आमकां म्हणटा, सर्वेस्पर दयाळ, मोवाळ, काळजाचो देव. तो रोकडोच रागार जायना, पूण भोव दुलोभ आनी विस्वाशी. तो आमचे रागार जायना, फकत आमी ती पयस वेता. आमच्या देवाक सांडून पयस वेता, आमच्या जेजूक सोडून आमी पयस वेता. ताचो मोग आमी विसरून वेता. ह्या वेळार ताका आमी सांगुया, सोम्या हांव पयस गेलां, तुजो मोग हांव विसरून गेलां. कितलो म्हूण तुवें म्हजो मोग केलाय. म्हजे पासत तुवें तुज्या एकल्याच पुताक दिलोय, ताचें रोगत तुवें वारयलें. ह्या वेळार ताका सांगुया, सोम्या हांव पयस गेलां. तुका सांडून हांव पयस गेलां, तुजो मोग विसरून गेलां. तुजो मोग विसरून गेलां. तुवें म्हजो मोग केलो, हाताच्या ताळटार घातलो. तुजो मोग विसरलो. म्हाका बोगोस, म्हाका बोगोस सोम्या. म्हाका बोगोस सोम्या. म्हाका सदांच सांगात दिलोय, पूण तुका नेगार गेलो. पूण तुका नेगार गेलो. तुवें म्हजो मोग केलो, हाताच्या ताळटार घातलो. तुजो मोग विसरलो. म्हाका बोगोस, म्हाका बोगोस सोम्या. म्हाका बोगोस सोम्या. म्हजे दोळे उगोड दोनिया, तुजेशी परतून येता. तुजेशी परतून येता. तुवें म्हजो मोग केलो, हाताच्या ताळटार घातलो. तुजो मोग
विसरलो म्हाका बोगोस सोम्या म्हाका बोगो सोम्या सोम्या हांव तुज्या पांया लागीं आयलां तुजी भक्ती करूंक आयलां तुका सांगूंक आयलां हांव तुजो मोग कोता तुज्या पांया लागीं आसा तुजो चाकर किरकोळ म्हज्या असोक्तायेक लागून हांव चुकलों तुका हांव विसरलों म्हज्या देवा म्हज्या जेजू तुका हांवें म्हज्या जिवितान मान दिवंक विसरलो तुजो दिसा दिसपोटी उगडास करूंक हांव विसरलो तुजो मोग सोम्या हांव विसरलो तुवें कितलो मोग केलो नाय म्हजो म्हजे पासो तुवें कोश्ट सोंसले तरी आसतना ह्या संवसाराक लागून हांव तुका नेगार गेलो म्हजे पासत तुवें रगत वारयलें तरी म्हज्या पातकांतल्यान हांवें तुका अपमान केलो म्हजे पासत तुवें जीव दिलो पूण तुजे पासत हांवें कांयच करूंक ना म्हज्या जेजू पूण हांव आयलां तुजे सोरशीं हांव आयलां तुज्या पांया सोरशीं हांव आयलां जुवांचे पयले चिटीन पयल्या हावेस्वरान नवे वळीन आमकां मेळटा आमची पातकां आमी ओळखून घेतलीं जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतलीं आमकां नितळ कोता आमी फकत ओळखूंक घेवंक गरज ओळखुया हांव पातकी सायबा हांव पातकी म्हजी पातकां ओळखून घेता ताची दूख हांव धरतां सोम्या दूख म्हाका दिसता म्हजो ह्या संवसारान आनी कोणूच तुजे इतलो मोग करूंक शकना न्हय म्हजी आवय बापूय न्हय म्हजी भाव भयणां न्हय म्हजी भुरगीं तुज्या इतलो मोग कोणूच म्हजो करूंक पावना हांव दूख धरतां सोम्या आनी तुजेशी येता तुजेशी येता तुजेशी येता तूं म्हाका नवो करतलोय म्हजें जिवीत उजवाडान भरतलोय म्हाका तूं एकसुरो सोडचो नाय म्हाका ह्या कोश्ट आडकोळी मदें एकटो तूं दवरचो नाय म्हाका सांगात दितलोय ह्या काळुकांत हांव तुजो उजवाड घेवन चलतलों एकसुरो हांव आसचो ना तूं म्हजे थंय आसाय तूं तर म्हजें सोबें आसाय जाल्यार म्हाका कसलोच बेजार येवचो ना उपगोण म्हाका येवची ना तुजें सोबें वेळ सारूंक तुजो हात म्हजेर दवर सोम्या तुज्या तर वेंगेन तुवें म्हाका दवरलोय जाल्यार कसलीच भिरांत म्हाका आसची ना ह्या म्हजे जिणेचे वाटेन तूं म्हाका सांगात दी दिसा दिसपट्टी तूं म्हाका सांगात दी तूं म्हजो मोग कोताय सोम्या तुजेशी हांव येता जिणेच्या दर एका दिसा आनी म्हजें जिवीत तूं उजवाडान भरतलोय हो म्हाका भावार्थ आनी बोरवांसो आसा ह्या वेळार ह्या गितांतल्यान आमी जेजूक सांगुया जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेठांनी चमकतलो हांव गायनांनी ह्या वेळार ह्या गितांतल्यान आमी देवाची वाखाणणी करुया
जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकोतलो हांव गायो नानी. जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकोतलो हांव गायो नानी. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजेताय ताची सोंगी आसतना उपगूण म्हाका भोगोना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजेताय ताची सोंगी आसतना उपगूण म्हाका भोगोना. जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकोतलो हांव गायो नानी. जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकोतलो हांव गायो नानी. सोम्याचो उजवो हात मोजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना. सोम्याचो उजवो हात मोजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना. जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकोतलो हांव गायो नानी. जिणेच्या त्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकोतलो हांव गायो नानी. म्हज्या जिवितांतल्यान म्हज्या कोरण्यांतल्यान म्हज्या उतऱ्यांतल्यान देवाची वाखाणी हांव करतां. उदीक करून म्हजे पासो ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर. सोम्या, जाय ती बरेपणां तुवें म्हज्या जिवितांत केलें. जायत्यो मिलाग्री तुवें म्हाका फावो केल्याय. जावं पेकोणेंतल्यान जावं म्हज्या वावरांतल्यान तूं म्हाका पावताय, म्हाका आदार दिताय. तुका आमी दिनवासूंक फावो, तुका आमी आर्गां दिवंक फावो. जायत्याच्या जिवितान ही बरेपणां फावो जाल्यात आनी जायतीं जाणां देवाक दिनवासतात. जायत्या बरेपणां पासो ह्या वेळार तुज्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा पासत देवाक आर्गां दी. कांय भाव भयणां आमकां आपल्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक दिनवासून सांगतात. एक वस्तुरी जाणें मागलोलें ताका भुरग्याचें देणें फावो जालां. जेजूक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. एकटो भाव बोटीचेर आपणाक सिर्वीस मेळ्ळी देखून देवाक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. एकटो भाव जो कोमांत आसलो तो परत सोयराणार आयला. देवाक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. कांय भाव भयणां आपल्या जिवितान दिल्ल्या साबार बेसांवा खातीर जेजूक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. एक इश्ट आपल्या इश्टाक सो इंटरव्यू बरे भाशेन जालो देखून जेजूक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू. एक वस्तुरी आपल्या गोच्याचो प्रोस्टेटाचो बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो देखून जेजूक दिनवासता. जेजू लागीं मागलोलें आनी जेजून तिका तिचें मागणें फावो केलें. सोम्या जेजू सगळ्या बरेपणा पासत तुका आमी दिनवासता. तुका आमी आर्गां दिता. तुका वाखाणटा. तूं म्हजो गवळी. म्हाका राखताय, सांबाळटाय. म्हाका पोसताय. तुका आर्गां दिता जेजू.
तुका आर्गां दिता सोम्या. हे किरकोळ तुजे रचनेचेर तुवें नदर घाली. म्हाका फावो नासतना बसून तुवें म्हाका तें फावो केलें. म्हाका दादोशी केलोय देखून जेजू तुका दिनवासता. सोम्या तुका आर्गां दिता. ह्या गितांतल्यान आमी सोम्याक आर्गां दिवया. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका. सोर्गी खाणां तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका. सोर्गी खाणां तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. मोगान तुवें तुकाच भेटोवन दिलो. म्हाकाच तुवें दिवच्याक खुर्सार मेलो. उंड्या सोऱ्यान तुकाच समोर पिलो. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका. सोर्गी खाणां तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका. सोर्गी खाणां तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. किरकोळ रोचने म्हाका उंचू बारलो. मासा रोगतां तुज्या म्हाका पोसलो. सोर्गी खाणांत म्हाका दादोस केलो. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका. सोर्गी खाणां तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या आर्गां तुका. सोर्गी खाणां तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या आर्गां तुका. सोम्या तुका आर्गां दिता. सोम्या तुका दिनवासता. सगळ्या काळजांत तुका वाखाणटा. जायते पावटी हांव वाखाणूंक विसरलां, दिनवासूंक विसरलो. मागी नासतना पासून तुवें जायतें म्हाका दिलाय. उपकारी काळीज म्हजें तुका ह्या वेळार सोम्या. तुका हांव दिनवासतां जेजू. तुका आर्गां दिता जेजू. ह्या वेळार उगडास कोर तुज्या जिवितान सगळ्या बरेपणा पासत. एक जिवीत तुका देवान दिला.
आवय बापूय, भाव भयणां, भुरगीं बाळां, इश्ट मित्रां, घरदार न्हेसूंक पांघरूंक जेजून तुका दिलां. जेजूक आर्गां दी. आमी आर्गां दिवंक फावो. स्तोत्राचें पुस्तक 9वें स्वर पयली वळ आमकां सांगता, सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतलों, सगळीं तुजीं विजमितां हांव वर्णितलों. ह्या वेळार दिन वाचता जेजू. I want to thank you, Lord, for all the blessings you have given in my life. I won't be able to thank you enough, Lord, because it is too much that you have given me. I want to thank you, Lord. I want to give thanks. My heart is grateful to you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you so much. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. आमचो सोमी आमकां देण्यांनी भोरता, कुरपेन भोरता आनी रावता केन्ना काय आमी ताचेशी येतोल्या. आमच्या असक्तायक लागून, आमचे जिदीक लागून आमी ताची वेंग, ताचें घरदार सोडून पयस वेता. पूण तो एका बापाय पोरी आमकां आशेवन रावता, आमची वाट पळोवनूच रावता. सोम्या, हांव येतां तुजे सोरशीं, म्हाका घे तुजे वेंगेन.
तूं म्हाका घेतलोय म्हूण हांव आशेर रावतां सोम्या. जी कोण तुका विसरल्यान तांचें मन उजवाडाय सोम्या. ह्या वेळार देवाचें उतर आमकां कसलो संदेश दिता तें आयकुया. सगळीं बी रावया. आमी वेचीक पुताची खबर जाणो. तो आपल्या बापायचें दायज घेवन आपणाक पडटा तो वांटो घेवन गेलो. सगळें दायज ताणें विबाडलें, ओगडायलें, आपल्याक जाय ते भाशेन जिवीत जियेलो आनी शेकी ताका जें घडटा तें आमी आयकुया. शेकी सोयरानार येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवड्यांचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर जेवून खावून आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलों आनी ताका म्हणटलों, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणून आनी म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका धर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुरचुरलें आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचे उमे घेयत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणून आनी म्हाका फावना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकराक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र बेगीनचे बेगीन हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणू घालात. गुडगुडीत पाडकुळो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया. कित्याक म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवोन जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जिवूंक सुरू केलें. देवाचें उतरें. बसूया. प्रितीच्या भयणी भावानो, सगलें ह्या घडणेन घडटात तें आमी विसरुया. त्या पुतान कितें केल्लें तें आमी विसरुया. कशें ओगडायलें, कितें केलें तें विसरुया. ह्या वेळार बापायन कितें केलें तें पळोवया. जेन्ना तो पूत सोयराणार येयलो, तो बापायच्या घरा परतून येयलो. जायतें येवजिलें ताणें, कितें म्हणटलो, कितें सांगतलो. पूण पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो. कितें सांगता? तो बापूय घरान भितर नासलोलो. आपल्या वावराक खान मारून नासलो, व्यस्त जाल्लो नासलो. ही वॉज नॉट बिजी वीथ समथींग एल्स. तो रावतालो आपलो पूत केन्ना येतलो, केन्ना येतलो, खंय आसा म्हजो पूत. आपल्या पुताची वाट पळोवन तो घोडे भायरूच दाराच्या उमऱ्यार बसलोलो. पळयतालो, येता काय म्हजो पूत. पयसूच आसतना ताणें ताका देखलो, ताचेर नदर मारली आनी तो उठलो. बापूय उठलो आनी धांवून गेलो. प्रितीच्या भयणी भावानो, हाका खेरीत अर्थ आसा. त्या काळार जुदेव वो आदल्या काळार पॅलस्टायन त्या नगरान तांचें न्हेसप आमच्या भाशेन शर्ट पॅन्ट न्हू. कामांक वयता आसतना ते चेड्डी घालून काश्टी मारून काम करिनासले. ताणें काबाय घातलोली, जे भाशेन पाद्री लोप घालता ते भाशेन लांब आंगोस्त. आनी लांब आंगोस्त जाणा तुमी, ड्रेस बीन तुमी लांब घातलो जाल्यार सोडी धांवंक जायना. धांवतलो जाल्यार कितें करचें पडटा? तें उकोरचें पडटा, उबारचें पडटा. आनी प्रितीच्या भयणी भावानो, तो धोनी त्या घराचो, ताचे चाकर थंय आसले, वावर करताले. सगळ्या चाकरां मदें आपलें आंगोस्त्र उखलप म्हणल्यार लॉज. लोजेची कोणा आपले पांय दाखोवप म्हणल्यार आमचे भाशेन भितर लेगिन्सो मे घालनातले, बेश्टे पांय, नागडे पांय. ताणें आपलें आंगोस्त्र उखल्लें कित्याक ताका
धांवूंक जाय आसलें आपल्या पुताक पळोवन. देखून तो उबारता आपल्या आंगोस आनी धांवता. जाणटो तो तरनो बापूय न्हू तो, जाणटो ताचे पूत वाडलोले आनी जाणटी पिरायेर पासून तो धांवलो अशें जेजू आमकां सांगता. दाखयता एका बापायचो मोग आपल्या पुता सोवें. आपल्या पुतान कितें केलें तें विसरता, ताणें कितें म्हणलें तें विसरता. परत ताका आपले वेंगेन गोडता. मेळो जाल्लो घोडे वास मारतालो, बुरसो जाल्लो, कित्याक दुकरांशी तो आसलो. वेंग ताका मारता, उमें ताचे घेता. कांय पळयना, ताची मेळसाण पळयना, चिकोल पळयना. ती वेंग मोगाची तो मारता. हें जावन आसा बापायचें काळीज. तेंच काळीज ह्या जेजू आमच्या सोम्याचें. तेंच काळीज आमच्या जेजू सोडवणाराचें. आमी घोडे कितलींच पातकां करतात. दिसभर घोडे उतरांनी जावं गाडी मारून जावं आनी कोणाक तापोवन आनी कोणाच्यो खबरो करून कितलींच पातकां आमी कोत्ता. दुसऱ्यांक सोकोल घालता, दुसऱ्यांचो मान ओगडायता. आमकां खबर देखून आसना आमी पातकां कोत्ता म्हूण. तरी आसतना हो जेजू आमची पातकां भोगशिता. आमच्या पातकांची तो नदर घालिना, आमच्या काळजाचेर नदर घालता. आसा हितून ताचे वेंगेन परत येवंक तो रावता तुका. जेजूशी येवया, ताचे चोरशी वेळ सारुया. एक बापूयचें काळीज कशें रावता केन्ना काय म्हजी भुरगीं म्हजे चोरशी येतलीं, म्हजी भाव भयणां म्हजी इश्टां म्हाका मेळूंक येतलीं, म्हजो उगडास कोत्तलीं. तोच जेजू आमकां उलो करता. त्याच जेजूचो मोग आमी ओळखुया आनी जेजूक सांगुया, हांव तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू, तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू, तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ हांव जेजू, तुजें बाळ. सांगुया जेजू, तुजें बाळ हांव जेजू, तुजें बाळ. तुजें बाळ हांव जेजू, तुजें बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात. तुजें बाळ हांव जेजू, तुजें बाळ. उलोय म्हजे लागीं सदां काळ. उलोय म्हजे लागीं सदां काळ.
सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो हात उलोय मोजे लागीं सदां काळ सुम्या जेसू ह्या वेळार म्हजी मागणी तुज्या पांया सोशी दवरता जायत्या वस्तूंची म्हाका गरज सुम्या हांव गरजेक सांपडलां तुज्या आदाराची म्हाका गरज म्हाका तुजो सांगात दी जेजू म्हाका तुजो आदार दी जेजू म्हज्या ह्या संकोश्टा वेळार तूं पाव जेजू ह्या वेळार तुमची मागणी जेजूच्या पांया लागीं दवरात एक वस्तोरी आपल्या पुता पासत मागूंक लायता जो ह्यो कोवीड पिडेक सांपडला तारवाचेर बेगीनूच बरो जावं ती मागता कोणेकलो हायपर टेन्शनाक लागून कश्टवतात ताका जेजू तूं पाव ही गोश्तोरी आपल्या कुटुंबान देवाचें आपोवणें उपजवल्यार पुरो म्हूण मागोंक लायता जायतीं भाव भयणां बरी भलायकी कुटुंबा पासत मागतात एक पूत आपल्या बापायक बरी शिरवीस मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण मागता कांय आमची भाव भयणां बरी शिरवीस मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण आशेतात तांकां पाव जेजू तांची मागणी तूं आयक जेजू कोण मागोंक लायता एक बरो जिविताचो सांगाती ताच्या गोरच्याक मेळूंक कोण मागोंक लायता काळीज आनी मन एकट्या मनशाचें बदलूंक तुजे मुखार आमी घालता जेजू ताका एका मनशा पासत वागुया जो हाय डायबिटीज आसा मागोंक लायता आपल्या पासत एक वस्तोरी आल्बेरीच्या प्रश्नांक लागून आपणाक बेगीनूच सुटका मेळूंक मागता एकली वस्तोरी आपले सुनेच्या गॉल ब्लॅडराचें ऑपरेशन बरे भाशेन जावंक मागता सोम्या जेजू तांकां तूं हात लाय तुज्या रोगतान तांकां भर तांकां पवित्र कर तांकां पेकोवणी दी तांची मागणी आयक जेजू सगली आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलें मागणें आमी उचारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार ह्या वेळार आमी दिमी घालुया त्याच जेजूचो आशिर्वाद मागुया ह्या वेळ जो आमी ताचे सांगाता चालला जेजूशी येया ताका सांगुया आमी आयल्या जेजू तुजे सरशी आतां तूं यो आमचे बरोबर राव आमचेशी आमकां तुजो सांगात दी जेजू आमची मागणी आयकून घे जेजू ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवन आमी तयार जावया संस्कारांतल्या ओर्त्या सास्तांगी नोमान कोता सोडून दिव आदल्यो रिती
Zevado novo dota Sui machi vi shoyamche Gospoda guda muka Dirvano amco bava Sui vote vishuedina Friticha vapa amcha Zoitivo butaktacha Murgotu kalsa toda Vonduya vakanuya Tolyata chimutlo Mogacha povitratmya Tom sarko kaltetona Mandiuya sasna sasna तुवें तांकां सुर्गीचो उंडो दिलो सगळ्या स्वादाचो उंडो तो प्रार्थुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलाय तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गोटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबनासतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन Devak dinvas, devak karga, Jesus songi amka vichoi. Devak dinvas, devak karga, Jesus songi amka vichoi.